हांव चड भितर वचना, बट इन डिटेल एक्चुअली आमी वी आर ट्रायंग टू गॅदर मोर इन्फॉर्मेशन की बाबा थंय चल्लां कितें. मोपा स्थानीक पेडणेच्या लोकांक कशें हे सरकार फटयता, थंय कितें एक्झॅक्टली चल्लां हाचो शोध आमचो चालू आसा. तातूंतलो हांव तुका एकूच उदाहरण दिता. थंय एक कंपनी आसा कॉल्ड एज जेमीस टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स. आता मुख्यमंत्री पळय येदो तुमकां सांगतालो की आपूण 7ले 5 पॉयंट रिझॉल्व केले. मुख्यमंत्र्यान ह्या पॉयंटाचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. आता मुख्यमंत्र्याक हांव सांगता, थंय एक कंपनी आहा कॉल्ड एज जेमीस टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स. ही कोणाची कंपनी? थंय ही कंपनी इज रजिस्टर्ड एज अ LLP फर्म. 4 पार्टनर आहा भितर. कोण ते पार्टनर? एक आसा संजय नारायण तुळसकर. वो कोण? वो फॉर्मर सरपंच ऑफ नागझर, हु इज अ क्लोज एड ऑफ प्रवीण आर्लेकर. हाचे 15% स्टेक आसा त्या कंपनीक. दुसरो आसा विवेक पेडणेकर. वो कोण? वो प्रवीण आर्लेकराचो रायट हँड सारको. हाचे 45% स्टेक आसा त्या कंपनीक. तिसरो तुकाराम हरमळकर. वो कोण? ही इज द ex-ZP, हु इज द क्लोज एड ऑफ प्रवीण आर्लेकर. जाचो स्टेक आसा 15%. ताचो स्टेक आसा 25%. ताचे प्रोफेशन कितें आता या तुकाराम हरमळकराचे? ही इज इनटू कन्स्ट्रक्शन, ही इज इनटू रियल इस्टेट बिझनेस, आणि ही इज अ पार्टनर ऑफ शरद शेट्ये. शरद शेट्ये कोण? बिचोलेचो आमदार चंद्रकांत शेट्येचो भाव ही शरद शेट्टी. ताचे कितले पर्सेंट? 25%. चौथे श्रुती गावस, जिचे 15% स्टेक आसा या जेमीस टूर्स अँड ट्रॅव्हल्सान. ही कोण? हिचो बापूय तुळशीदास गावस इज द सरपंच ऑफ चांदेर आसापूर विलेज पंचायत, आणि तो बीजेपीचो पेडणेचो अध्यक्ष. आता हाचे कडल्यान कितें सिद्ध जाता? ह्या कंपनीन जेमीसान कसलेच टेंडर भरूना, आणि कसलेच बिडिंग प्रोसिजर फॉलो करूना. हाका डायरेक्ट काडला आनी काउंटर दिला. आणि इन्फॉर्मेशन म्हाका मेळ्ळा ते की ह्या 4 भितरलो एक पळय पार्टनर आसा न्ही, तुकाराम हरमलकर, जो फॉर्मर ZP, ताणे आपल्या बायलेच्या नावावर गाडयो घेतल्यात. अर्चना तुकाराम हरमलकर. आणि ह्यो सगळ्यो गाडयो चलता गोवा मायल्साक. सो वो काउंटर सरकारान कितें सांगिल्लें की जे बाबडे ब्ल्यू टॅक्सी पेडणेकार आसा तांकां दवरिल्लो काउंटर. सो ह्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांनी, ह्या MLAंनी स्वताच्या स्वार्था, आणि हाचे कडेन गाडयो कितल्यो आसा ते काउंटरचेर 109 गाडयो रजिस्टर आहा ह्या जेपीच्या कडेन. मुख्यमंत्री पळय सांगता पळय आपूण 5 तांचे कबूल केले म्हणून, पयलीं हाचे कॅन्सल कर. जे स्थानिक पेडणेकार जांकां ब्ल्यू कॅब टॅक्सी काउंटर दिता म्हणून सांगिल्लो, ज्यांची मागणी आशिल्ली की आमकां ते काउंटर दिवचो, जांकां अजून काउंटर दिवना, हे पॉलिटिकल MLA एफिलिएटेड लोकांक पयलीं काउंटर दिता तुम्ही विदाउट एनी बिडिंग प्रोसिजर. त्या चौकशी करा, हे विचारा मुख्यमंत्र्याक तुम्ही. तेन्नाच दिला मरे. जेबी खूप जाण आहा ते कोण फ्रोता माइल्स आसा, न्यू एज आहा, ताज आहा, गोंयकार आहा. पण ते टॅक्सी वाल्यांनी कित्याक विड्रॉ करचो म्हणटा, काडचो म्हणटा? अरे हो काउंटर, आता तू म्हाका सांग, स्थानिक लोक थंय झगडटाले आमकां काउंटर दी म्हणून. अनेक काउंटर स्थानिक ते पेडणेकार टॅक्सीवाले ज्यांचो जागो गेला, ज्यांका थंय हू आर लुजर्स एक्चुअली, तांकां कॉम्पेन्सेशन म्हणून थंय टॅक्सी धंदो तांणी केलो. आता तांकां खरें म्हणल्यार अधिकार थंय काउंटर पयलीं मेळपाक जाय. अरे त्या सरकारान तांकां रडयले, अक्षरशः रडयले मरे. आज मेरेन त्या स्थानिक ब्ल्यू कॅबाक काउंटर ना. वच आनी पळय एअरपोर्टाचेर तांकां खंय तरी भायर काडला आनी बारीकशें कितें दिला खूबशी. आणि ह्या जेमीस म्हणटा ताका पयलीं दिला विदाउट डायरेक्ट अलॉटमेंट. स्टार्टिंगाक एअरपोर्ट चालू जाला तेन्ना. मुख्यमंत्र्यान सांगचे मरे, काय मुख्यमंत्र्याक हातून शेअरा 4 लोक आहे. आता हातूंतले कोण मुख्यमंत्र्याक पावयता ते म्हाका खबर ना. आता चंद्रकांत शेट्याचो जो भाव आसा तो खंयचो पेडणेकार. दुसरो जो मेजॉरिटी शेअर होल्डर आसा विवेक पेडणेकर, जाचे सरनेम पेडणेकार, हो खंय रावता? हो पार्रा रावता मरे. जाचो धंदो यशोदा ट्रॅव्हल्स बसी चलयता. सो सरनेम म्हणून ताका थंय काउंटर दिवपाचो. त्या स्थानिक लोकांक, त्या असोसिएशनाक तुवें कित्याक दिवना?
आणि हांगा कित्याक 25% शेअर 45% 25 सुद्धा न्ही कित्याक तूं आमदाराचो रायट हँड म्हणून. सो दिस इज नथिंग बट अ कॉन्स्पिरसी जातून हे बारीक सामान्य टॅक्सीवाल्यांक फटयतात. लोकांक जे जे कोण खरेच पळय लँड लुजर आसा खरे इफेक्टेड आहात ते बाबडे थंयच उरले झगडत. हे डॉक्युमेंट आमकां आतां मेळ्ळ्या सो हे आतां दिता मरे टॅक्सीवाल्यांक तांकांय कळूं न्ही कोणाचे कितले शेअर आहा ते. तुम्ही म्हणता की पेडणेचे लोक प्रतिनिधी पेडणेकारांक फसयता 100%. हे अरे म्हणून हे उक्ते जाल्ले आतां. आनीकूय शोध चालू आहा आमचो. दिस इज वन कंपनी कॉल्ड एज जेमीस जाचे आमी एक्सपोज केला. आनीकूय खूब आहा थंय. सो जाता कितें की हे पळय सगळे पॉलिटिशियन लोक आहा ते आपल्या स्वार्थाक लागून आपली बोरसां भरपाक लागून सामान्य गोंयकाराक काबार करतात.